A new old clothes collection center has been established in Bicholi, created in collaboration with Waste Management Corporation, the Pollution Control Board, and the Mineral Foundation. This initiative aims to promote sustainable practices and reduce textile waste by encouraging the community to donate unused clothes. Like not faded at all. Due to fast, even we get blazers and all things like this, which can actually be going to the market back again. So we have been working with the again SNGs here, local sellers who can take it to this market. Then the other category that we are making here is we are categorizing some cloth for upcycling. So like saris, jeans, and all these things. So which we are able to convert into by handlooms like mats like this. So these are trials basically that we are right now taking. So this can be converted into this or even like bags, simple vegetable bags or notebooks, covers and all this product. So this we are calling as a upcycling category. So one is recycle, one is upcycle. आता कपड्याचा वेस्ट झाला आम्ही किती करता केन्ना केन्ना घरान साचोवन दिसता आनी एक दीस खंय तरी ती पुडी बांदता आनी खंय तरी रस्त्या सकयल सायटीक उडयता नाल्यार डस्टबिनान भायर उडयता. अशें न करता ह्या कपड्याचो बऱ्यांतलो बरो कसो फायदो जातलो म्हणून आज बिचोलेन आमी मार्केटान सुरू केला. सो सगळ्यात पयलीं म्हजें आव्हान सगळ्या बिचोलकारांक, तुमच्या घरान जो जो कपडो आसा जो तुमी वापरूं शकना तो प्लीज हांगा हाडून दियात. हांगा हाडून दितूक सुनी तुमकांय कळपाक जाय ह्या कपड्याचें कितें जाता. एक म्हणटात तो पयलीं सॉर्ट आउट करतात आनी जो बरो कपडो आसता तो परत रियुजेबलाक व्हरतात. सेकंड जो कपडो आसता जो रियुजेबल करूंक शकना ताका आमी परत रिसायकल करतात. सो हे सगळें करता आसतना एक असो क्वेश्चन येता की लोकांनी कितें यूज करप प्लास्टीक ना जाल्यार. सो ताज्या खातीर हो एक इनिशिएटीव खूब बरो आसा की प्लास्टीक बॅग्सा जाग्यार तुमी कपड्याच्यो पोतयो यूज करपाक जाता आनी त्यो तुमच्यात जो कपडो आसा ताजो वेस्ट घेवन हांगा त्यो बनोवपाक जाता. ताच्याच बरोबर जशें एमएलएन सांगलें तशें लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आसा तांकां एंगेज करून जाता सो दॅट तांकांय ताजो कितें तरी बाबा रेवेन्यू जो येता तांकांय थोडो हे जातलो, फायदो जातलो. सो अशे तरेन ह्यो जर एक्टिविटीज केल्यो जाल्यार हे बरे तरेन आमचें म्हाका दिसता आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट जातलें. तशेंच हांव सांगूं सोदता की आमचो स्वच्छता पंदरवडा जो चालू आसा जशें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान म्हणलां तसो आमी 2 ऑक्टोबर पर्यंत आमी हे सेलेब्रेट करता. ताज्या खातीर वेरियस एक्टिविटीज आमी बिचोले ऑर्गनायज करपाचो प्लॅन आसा. तातूंतली एक एक्टिविटी ही आशिल्ली आयज इनॉग्रेशन ऑफ क्लॉथ कलेक्शन ड्रायव. ही आमी आमचो प्रयत्न आसतलो एवरी वेनसडे बरोबर. एवरी वेनसडे आमी 2 वरां खातीर एवरी मंथ वन्स इन अ मंथ हे आमी हांगा चालू दवरतले. सो दॅट जे कोण लोक वेनसडे आमचो मार्केटूय आसता सो जे कोण लोक येता तांकां येवन हांगा तांचे क्लॉथ्स आसा ते सबमीट करपाक मेळटले. सो हो एक इनिशिएटीव जालो. ताच्याच बरोबर हांव सांगूं सोदता की फाल्यां आमी एक स्वच्छता ड्रायव हे करपाचें आसा नियर द बस स्टँड. सो ताज्या खातीरूय सगळ्या लोकांक हांव मागता सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. ताजे खातीर म्हाका दिसता आमचे बरोबर सेम मिनरल फावंडेशन आसा, वेदांता आसा, हांकां सगळ्यांक घेवन तशेंच सिनियर सिटीजन आमचे जे स्वच्छता दूत आसा, तशेंच आमचे शांतादुर्गा हायर सेकंडरी स्कूल आसा, सगळ्यांक आमी घेवन हे एक्टिविटी प्लॅन केल्या.